प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. फाटल्या व्हिडिओन हांवें सांगलां तशें त्या घरान आनीक एक कावज घडटा आनी तो एका तरणाट्याक. आनी कितें घडटा तें फुडें तुमी आयकात. जशें हांव म्हज्या दिसाचे दीस पडटे खासके मागणें करून सगळें सोंपल्या उपरांत आनी कसो आसतना घरांत बसून आसतनाच कितें करतालो हांव बायबल घेवन आसलो कितें तरी करतालो. तेन्ना वेळार म्हाका एक टॉर्नाडो दिश्टी पडलो. पवित्र आत्मो म्हाका कितें दाखयता तें हांवें पळयलें. आनीक हांव मागणें नसल्यारूच न्हय पूण कितें तरी दाखोवपाचें आसल्यार देव म्हाका खंयच्या वेळार दाखयता. आनी जायतें म्हाका दिश्टी पडटा. पयलें म्हाका कितें देव जायते फावटी दाखयता न्हू हांव तें ताचे वयर लक्ष घालिनासलो. कितें तरी कोणाचें खंय तरी कितें दाखयता पूण तें दाखयता न्हू देव न्हू तें कितें जाल्यार खंय घडचें आसता तें दाखयता. म्हाका घडचे आदीं सगळें कळटा. घडचे आदीं पळयता तुमकां म्हाका दाखयता आनी असो जो टॉर्नाडो म्हाका दिश्टी पडटा. आनीक हांव पळोवंक सोदता मुखार मुखार पळोवंक सोदता आसतना म्हाका डिस्टर्ब करता. घरांत कितें जाता कितें करता डिस्टर्ब करता कितें करतात. आनी बायलांनी मागीर कितें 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 करून बायलेचें आनी म्हजे भितर काय कितें उलोवप जाता आनी कितें जाता आनी अशें बायल मागीर आनी बायलेचें आनी म्हजें कितें झगडीं जाता बेश्टेच झगडीं जाता कितें आनी तें कितें करूंक लागता आनी अशें भशेन झगडीं रागान भायर सरोन वता. घरांतलो हांव रागान भायर सरोन वता. सारकें तकली म्हजी पिड्यार गेली. सारकी तकली म्हजी पिड्यार गेल्ली ते भशेन आनी हांव भायर सरोन वेता. भायर सरून एकसुऱ्या जाग्यार वचून हांव बसता सारको तकली शांती घेवन. आनी बसलो आसतना विसर म्हज्या मनान येता. पुत्तून म्हाका दाखयता पळय कितें दाखयता तो टॉर्नाडो. एक टॉर्नाडा विशीं म्हाका पळय दाखयतालो आनी हांव तें पळयता एकसुऱ्या सुवातेर आसलो आनी एकसुऱ्या सुवातेर हांव तें पळयता आसतना असो टॉर्नाडा विशीं कितें घडटा तें हांव पळयता असो डिस्टर्ब जाता. सगळें मनांतल्या डिस्टर्ब जाता. पुत्तून म्हाका लायट करता पुत्तून आतां हे भशेन डिस्टर्ब कशें जावंक लागलें मागीर. आनी अकस्मात तें पळयता कितें सारकें कंटिन्यू म्हाका जायना. सारकें कितें तरी म्हाका डिस्टर्ब करता. कितें तरी म्हाका डिस्टर्ब जाता. मायंड डिस्टर्ब जाता. कितें तरी म्हाका डिस्टर्ब जाता. आनी हें डिस्टर्ब जाल्या उपरांत आनी रागाचो घरान ती बायलेन तकली बेजार केली ताचे रागान आयलो तें आहा तकलेन एके सायडीन. आनी एक तरी देव कितें दाखयता आनी असले वेळार कितें घडटा आनी घडोवंक कारण कितें आसा घरांत बेश्टेच झगडी जाल्ली ते बायल्यान म्हजे बद्दल कितें तरी जाल्लें आनी कितें तें झगडी कशी जाल्ली आनी रागान आयलो आनी कितें जालें आतां हिंगा हें करता आसा आतां कितें मान डिस्टर्ब जाता कोण कितें तरी डिस्टर्ब करता म्हाका अशें दिसता. आनी रागाच्या बारान आयलो तसोच थंयसर म्हाका तरी एक सायडीन देव दाखयता कितें तरी आनी अशें करता थंयसरूच हांव वचोन कितें केलो भियेर अकस्मात बेश्टोच घरान बेश्टेच बायलेन बेजार केलो आनी अशें जालें आनी कितें सारकी केलें म्हणून आनी हें आतां कंटिन्यू करूंक सोदता तें हांव कितें दाखयता देव तरी असो एका बारार थंयसर पियोन पडलो आनीक तकलेन म्हजें कितें आयलें म्हाकाच खबर ना. आनी हे भशेन हांव सारको पियेलो. सांजचें गेलोलो तो हांव रातचो घरा 10 घराक आयलो आनी जायती बियरां पियोन आयलो घरान. आनी थंयसर बारान हांव पियेता आसतना म्हाका दिश्टी पडटा एक टॉर्नाडो देव म्हाका दाखयता आसा. एक त्याच घराब्यान जे पयलीं वस्तरी घडल थंयसर त्याच घराब्यान ताचो टॉर्नाडो थंयच वचत आसतलो पयल्यान हाडलेलें तशें जेन्ना फाटल्या व्हिडिओन त्या मागण्या करून धांवलो तशें. आनी त्याच घराब्यान आतां एक टॉर्नाडो वायट घडटा. ताका कितें वायट घडचें आसा तो मरचो आसा अशें म्हाका देव दाखयता. आनी हांव तशेंच आसतना ते दीस आनी हें देंवसाराचें काम घरान झगडी घातली म्हज्या बायले म्हजेकात आनीक हांव एकसुऱ्या बरो शांती घेवंक मनान गेलो. थंयसर मनान कितें गायलें डिस्टर्ब जालें कितें जालें आनी पियेवंक पडलो. आतां तोरी आसतना म्हाका तें कंटिन्यू आसा. कितें घडटा तें म्हाका देव दाखयता आनी कितें दाखयता कितें तरी ताका घडटा म्हणून दाखयता. हांव घरा आयलो देवाराच्या घरा आयलो आनी तांकां बायलेक कळ्ळें हांव कितें तरी तोंडाक बियर पियोन आयला म्हणून आनी कळ्ळें आनी सारको पियोन आयल्लो जायती पियेल्लो बियरां. आनीक असल्या वेळार हांवें सांगलें ओगी रावात हांव मागणें करूंक सुरू केलें. हांवें म्हणलें एक टॉर्नाडो आसा आनी हेका लागून हें घडलां देंवसारान तुमकां नाडलां आनी म्हाकाय नाडलां आतां. आनीक हांव घरा लागीं येवन मागणें सुरू केलें. म्हळ्यार एक भुरगो टॉर्नाडो मरता आनीक हांव मागणें तयार सुरू केलें आनी मागणें सुरू करता आसतना कितें जालें म्हज्यान मागणें करूंक जायना जालें. आनी एके सायडीक कितें बियरां पियेल्लो आसा आनीक मागणें करूंक म्हज्यान जाता तरी आसा म्हाका कितें तरी जाता अशें दिसलें म्हाका. आनी कितें जाता फळी पूण हांव पळयता कितें आतां जालां पियेलां म्हणटकच म्हाका तें विजन या कितें आहा देव पवित्र कितें देव दाखयतालो तें म्हाका आतां क्लियर हे भशेन म्हाका पयलें अशें दिश्टी पडटा तशें दिश्टी पडना आतां. पूण कळटा
एक टोर्नाडो कितें करता तो हांवें पयलें म्हाका कळ्ळां आनी आतां ते हे भाशेन म्हज्यान क्लियर करून पळोवंक जायना आतां कित्याक पळोवंक जायना कित्याक हांव पियेल्लो आसा देवाच्या मातशें कुशीन चल्लो आसा देवसारान नाडला तो आनीक हांव मागणें करता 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 आसतना कितें घडलें हांवें पळयलें म्हजे मागणें करता करता आसतना तशी हांव करता हांव तो भुरगो मरतलो म्हणून जाणा आनी तेच घरा बी हांवें पयला घडला त्या घरा ती वस्तरी हांवें मागणें करूंक ना ती सालार जातली आसली तिंगे देवसारान नाडली तेच भाशेन आतां नाडटा हो भुरगो मरतो आतां नाडटा देवसार आनी कितें केलें हांव घरा येवन हांव मागणें सुरू केलें आनी मागणें सुरू केलें तेन्ना कितें घडटा म्हाका मागणें सुरू केलें म्हज्यान मागणें करूंक जायना म्हाका तो कोण कितें तरी करता अशें म्हाका दिसलें कितें तरी घडटा म्हाका अशें दिसलें आनी म्हज्यान मागणें करूंक जायना म्हाका ब्लॉक कसो येता हांगा जाता तशें म्हाका भोगलें आनी हांवें कितें केलें म्हज्या भुरग्यांक सांगलें मागणें करात म्हूण कित्याक हांव पियेल्लो आसा बियरान पियेल्लो आसा वयल्यान हांव बियरान पियेल्लो आसा देखून हांवें म्हज्या भुरग्यांक सांगलें हांव कितें सांगता तें रिपीट करात मागणें म्हज्या बरोबर तुमी मागणें करा हांव तुमकां सांगता आनी हांव मागणें करूंक लागलो म्हणून सांगूंक लागलो मागणें करता तें म्हज्या बरोबर रिपीट करात तुमी करात तें आनी हांव सांगता ते भाशेन करात आनी ताणें मागणें रिपीट करूंक लागलें हांव सांगता तेच भाशेन आनी तें सांगता सांगता ते भाशेन करता आसतना म्हाका समज म्हज्या गोड्याक असो गळो फुगार जालो म्हजो असो गळो फुगार जालो की कोण तर म्हज्या घोमट्याक धरता कसो या एक दोरी घोमट्याक घालून जसो गोड घेना गोड घेवन फुगार जावन सारको गळो फुगार जावन सारको मोडटा मनीस तशें म्हाका भोगलें जालें आनी सारकें मागणें करूंक जायना आनी हांव आतां सांगता फकत खुणां करून सांगता तांकां कंटिन्यू करूंक तांकां सांगलोलें हांवें कंटिन्यू करूंक मागणें तें आतां भुरग्यांचें मागणें बंद जालें ताका करूंक सांगलें तशें हांव म्हज्या बरोबर रिपीट करूंक आनी करतालें हांवें कितें केलें आतां म्हजे लागीं उपाय येना आतां कितें तरी म्हाका फुगार करता ब्लॉक करता कितें तरी घडटा कित्याक म्हज्यान तें आतां पवित्र आत्म्याचे शक्तीन पळोवंक जायना कित्याक हांगा पियेल्लो आसा देखून आतां डेमो कसो खूद डेमो कसो डेमो म्हणजे जे खूद घडटा तें कितें घडटा तें म्हाका खूद देव म्हाका आतां दाखयता कित्याक हांव पवित्र आत्म्याचे शक्तीन म्हज्यान तें करूंक जायना पियेल्लो आसा न्हू आतां बियेरां कितें देवाच्या कोटान पयस पावता ते भाशेन सो आतां कितें डेमो कसो म्हणजे कितें तें आतां कितें घडटलें तें म्हाका देव दाखयता आतां कशें दाखयता म्हजो गळो फुगार करून जाल्लो आसा सारको गोड घेता तसो आनीक हांवें पाकिट काडलें पाकिटां इन्फंट जेसाचे मागणे आसा बाळूक जेसाचे आनी त्या मागणे तांकां हांवें भुरग्यांक सांगलें फुगार कसो जाता सारको जाल्लो आसा सारको जावपाचो आसा सारको जालो आसा हें रिपीट करूं मागणें रिपीट करूं आनी पोत्तू रिपीट करूंक लागलें आनी म्हजो गळो सारको म्हजो गळो सारको ब्लॉक सारको आवाजच बंद थोडो आवाज येतालो तपासून आवाज बंद सारको ब्लॉक जसो गोड घेवन मत तसो दोर बी घालून सारकी मोता न्हू तशें भुरग्यांक ती काटी करूंक लागलें बाळूक जेसूचें मागणें रिपीट हांव अशें एक्शन करता रिपीट करपाक आनी ती रिपीट करीत रावली आनी रिपीट करून जायती बॉडी रिपीट केले आनी हांव पळयता म्हाका कितें घडटा आतां म्हजो गळो सारको फुगार जाता तो सारको टायट जाता मरता तो ते भाशेन आनी ती मागणें करीत रावली मागण्यांची तें करता हांव परत करता भुरगीं म्हजी धाकटी आहा ती आनी करीत रावली आनी करता मागण्या करता म्हजो गळो जो फुगार कसो जाल्लो सारको टायट तो लूज देंवत रावलो तो टायट जावन तो लूज जायत रावलो सुटत रावलो हांव एक्शन करता करात एक्शनाचेर ती करतात तितलो गळो फुगार जालो तो आसा तो कितें जालो आतां सारको जालो मागणें सांगलें बरें जालें हांवें सांगलें आतां सगळें आसलो तें बरें जालें कांयच ना आतां फुगार बी कांय ना कित्याक पळयत शक्तीन हांव पडोवंक शकना देखून देवान हें म्हाका आतां पियेल्लो आसा देखून देवान हें म्हाका हे भाशेन करून डेमो कसो म्हजे भितर दाखयलें आनी कितें घडलें दुसऱ्या दिसाक आतां आयकात दुसऱ्या दिसाक ज्या घरान ती वस्तुरी मेल्ली त्याच घरान तो टोर्नाडो वचोन थंयसर गोड घेता हांवें तो पळयतालो तो टोर्नाडो तो गोड घेता थंयसर आनी हे पयले फावटी ते वस्तुरीक सालार करून पावंक ना कित्याक म्हजी बायल मागण्या करून धांवली कित्याक देवस्थानान सयतान तिका नाडली आनी म्हाका नाडलो तिचे वरवीं आनी तेच भाशेन हेवूय आतां सिट्युएशनाक कितें जालें बायले म्हजे भितर बायलेचे उद्देश म्हाका नाडलो परतून आनी हांव परतून बियर पडलो आनी तोरी आसतना म्हाका दिश्टी पडटा तो भुरगो मरता म्हूण जाणा देखून हांवें हे अशें आसतना हांवें केलें
आनी भुरग्यांक मागणें करूंक लायलें मागीर आनी म्हाका सारकें देवान दाखयलें पळोवंक शकना म्हणटकच सगळे गळो फुगार जाता कितें करता आनी दुसऱ्या दिसा कितें केलें ताणें घोळ घेतलो त्याच घरान येवस्तरी मेल्ली आनी कोणें पळयलो ताका आनी कितें जालो आतां घोळ घेतलो आतां तो मेलो ना तो साल्वार जालो कसो साल्वार जालो धाकटे दोग जाण भुरगे येवन ताका पळयलो आनीक वचोन सांगलें आनी ताका गळ्यार देवलो तो साल्वार जालो ही खुणा पयल्या रातच्या घडली देवान दाखयल्ली म्हजीच म्हजो गळो फुगार जावन नाक्कोच आनी कोणें मागणें करूंक लायलें भुरगीं दोग जाण धाकटी भुरग्यांक करूंक लायल्ली आनी भुरग्यांक मागणें केल्या उपरांत कितें जाल्लें तें मागीर सुटलो लबान पास कसो टायट आसलो तो सुटलो त्या भुरग्यान तें पळयलें म्हणटा वचोन माय भुरग्यांनी पळयलें वचोन सांगलें म्हणटा कितें जालें ताका साल्वार केलो तेच भाशेन साल्वार जालो जेन्ना तरी हांव तसो तो रावल्लो मागणें करिनासतना कशेय भाशेन हांवें केलें हें कळ्ळें म्हाका सैतानाचें काम म्हूण हें देवसराचें काम म्हूण म्हाका कळ्ळें बेश्टेच घरांत पयले पाटी जालें तशेंच ती वस्तरी साल्वार जातली आसली साल्वार करूंक पावोंक ना देवसराक धाडलो आतां हो भुरगो मोतलो आसलो तरणाटो मोतलो आसलो पूण कशेय भाशेन ताका आमी साल्वार केलो जावं घरांत झगडी जाली ताका लागून घरांत झगडी जाली बायले मदें मदें जाली देवसराचें काम सैतानाचें काम तें ताका मरोंक दिवंक जाय आसलो देखून वयल्यान हांव पिवंक पडलो तोरी आसतना त्या भुरग्या मागणें करून आमी साल्वार केलो जीसस नेम देवसार हे भाशेन देवसार आमकां नाडटा जायती फावट हे भाशेन अशें घडटा देव म्हाका पवित्र म्हाका आदींच दाखयता कितें घडटा तें दाखयता आनी तें हांव मागणें केल्या उपरांत साल्वार जाता जेन्ना ते वस्तरे भाशेन दाखयल्लें म्हाका पूण हांव मागणें आमचे ती बाय मागणें करूंक तिका पावोंक ना आनी ती सोंपोन गेली आतां हे भुरग्याक कशेय तरी आमी मागणें केलें आनी तो साल्वार जालो आनी आयज जायते फावटी हांव त्रासान पडटा घरांत केस्तां जाताच ह्या बियरां पिवंक पडला जायते फावटी पडला कोणाक लागून पडला म्हाका कोणाक लागून पडला काय म्हण आतां तुमी म्हणटा विचार करता तूंच बेबदो मरे म्हणटा देखूनच हे भाशेन कितें घडचें आसा तें म्हाका कळटा देखून देवसर म्हाका जायते फावटी नाडटा त्रासान घालता घरांत केस्तां घालून या कितें करून जायते तरेन करता जायते तरेन आनी तीच मनशां आयज तांचो पुत्याक हांवें साल्वार केलो म्हज्या वांगड्या उदेशी तीच म्हाका बेबदो म्हणटा तीच म्हाका पिसो म्हणटा मेंटल म्हणटा तीच म्हजें नांव विड्यार करता तीच म्हाका आपलो दुस्मान म्हूण लेखतात आयज जो पूत जियेता जाल्यार म्हज्या वांगड्या उदेश साल्वार जावन तो जी येता संवसारान आसतना तो मरोन काबार जाल्लो उगडास दवरात देवाच्या मनशाचेर आड उलोवचे पयलीं चिंतात आयज जावं तेन्ना दिसाक ह्या दिसाक हांव पिवंक पडलो जाल्यार घरांत केस्तां जाली जाल्यार हेच तुज्या पुता साल्वार करच्या लागून जर सोरो बियर पिवंक पडलो त्या दिसाक पडला जाल्यार तुज्या पुताक साल्वार करच्या पासून तुमीच म्हाका बोटां दाखयता तो पिसो तो बेबदो तो खोटो मनीस आनी म्हजे दुस्मान कशें तुमी म्हाका लेखतात पूण हांव तुमकां म्हजे इश्ट म्हूण मानता कित्याक देव म्हजे वरी काम करता आनी करीत आसा थायण्यो फास म्हजेर येतात ते हांव सोंसता तुमकां लागून पयरचे पासून देवान कोस सोंसले जेजू क्रिस्तान मरण सोंसले कोस सोंसले आयज ताची बेपरवा कशी करून आमी जियेतात ताचे कोस्ट आमी विसरल्यात ताचे मरण कुर्सा वयले आमी विसरल्यात ताच्या काळजाक आमी दूख दितात ताका बुजवण कळूच देना पण हे परचेन सोडलेल्या खुरीस तो परतून आयज वेता घेवन थोडा आयज ताका सांगात हांव दिता हे पोरचेचे खुरीस ताच्या सांगात हांव व्हरता हे पोरचेचे दुख कश्ट हांव म्हजेर घेता आनी म्हजेर घेवन तुमकां साल्वार करता जेजूच्या कोस्टांनी वांटोन घेवन तुमचे जीव साल्वार करता तुमचे आत्म्या साल्वार करता तुमी आयज म्हाका पिसो म्हणटात बेबदो म्हणटात असले जायते आसा सांगचे जायते देवान म्हजें काम केलां हांव वळें त्रासान पडला जायत देवासराचें काम तें सैतानाचें काम तें उगडास दवरात देवाच्या मनशाचेर केन्नाच आड उलय नाकात पळय तुमी शक्तीन बोलला मनशाचेर केन्नाच आड उलय नाकात असलीच आनीक एक हांव तुमकां कोणी सांगता दुसऱ्या व्हिडिओन हाच्या फुडल्या त्या व्हिडिओन हांव तुमकां सांगता एक भुरग्याचें मरण हांवें पळयल्लें धाकटेलें भुरगें मरता तें म्हाका पळयत देवान दाखयल्लें मागण्या उदेशी मरता तें म्हाका हांवें पळयत शक्तीन पळयल्लें ही घडणी उपरांत कितें घडटा तें फुडलो हो व्हिडिओ पळोवंक तुमी तयार रावात सुनवाराक हांव व्हिडिओ घालता तयार रावात चॅनल सबस्क्रायब करा लायक करा शेअर करा